टी शर्टां दिता आणि गाडयेक पेट्रोल घालता आणि व्हडली रॅली काडटा. पूण भुरग्यांक जो आमचो एसटी समाजाक आयज हांगासर एज्युकेशन चलताले ते जे टी शर्टां घालून रॅली काडटाले पळय ते भुरग्यांनी आयज हांगा आसपाची गरज आसली. तांकां कोणी हाडपाचे? जे कोण टी शर्टां तांकां दिता पळय न्ही आनी पेट्रोल घालता पळय त्या गाडयांक तेंच्यांनी हांगासर त्या लोकांक हांगा हाडूं जाय आसले. कित्याक आमच्या लोकांक न्याय मेळपा खातीर बिरसा मुंडान कितें केलें? रॅली काडून हाडल्यो. बिरसा मुंडान लोकांक न्याय मेळपा खातीर आमचो हक्क दिवपा खातीर तो झुजलेलो, न्याया खातीर झुजलेलो. पण आयज हे जे चल्ला पळय न्ही हे फक्त कितें करता? आमच्या समाजाक काबार करपाचो एक षडयंत्र चलयल्लें आसा हे सरकारान स्वताच्या फायद्याक लागून. स्वताच्या फायद्या खातीर. हे दोग जाणांचे फायद्या आपलो फायदो चित्ता. तांकां समाजाचे कोणाचे पडलेले ना आनी समाजानूय विचार करपाची गरज आसा. आयज ही जर गरज आयज जर तुमी जागे जायना आयज जॉब करून तुमी रावतले भाई भाऊ कोण तरी तुमकां जॉब दिता म्हणून रावतले जायत जाल्यार हेच मंत्री तुमकां रस्त्यार उडयतले. तेन्ना आमी कोण जाग्यार पावपाचो ना. कित्याक आयज जे चल्ला पळय न्ही हे आयजच लोकांनी सपोर्ट करून ह्या सरकाराक खंय तरी तिची जागा दाखोवपाची गरज आसा. तर आमी म्हणटा आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणटा तर आयज हिंगा जाला फाल्यां आनी खंय जावंक शकता. सगळें चला. समज जर सपोर्ट करना जाल्यार मागीर फाल्यां तांकां कोण पावता? सगळ्याक तेच जाला. आमी आतां खांडेपार मुड्डी जो बंधारो येतालो थंय आमी दोगांय युनायट जावन झगडले. आमी लोकांक आपयलो, लोकांनी आमकां सपोर्ट केलो. गाकुवेत फेडरेशनानूय आमकां सपोर्ट केल्लो. कितें आमी गाकुवेत फेडरेशन आख्या गोंयांत खंय ज्या जाग्यार आमकां आपयल्या ज्या जाग्यार अवेरनेस चलता एसटीचो मुवमेंट खंय चलता त्या जाग्यार आमी तांकां तेंको दिल्लो आसाच. आमकां एसटी समाजाक सामकें हांगासरले नाच करपाचें तेंचो मोठें षडयंत्र आसा हें. अजून कांय जाल्लें ना आनी भरपूर प्रोजेक्ट आहा तेंचे जे एसटी समाजाचे हेजेर लोकेलिटी ज्या जाग्यार आसा थंय घालपाचें आसा. तेन्ना हांव मागतां जितली संघटना आसा आनी जितले जे आमचे समाजाचे जे लिडर आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी आज ह्या हेका जर चिमुलकारांक न्याय मेळना जाल्यार ते फाल्यां रस्त्यार येयले जायत. आमी येवपाची गरज आसा. घरा वाड्या वयल्या लोकांनी भायर सरपाची गरज आसा आनी आमचो तेंको ह्या चिमुलकारांक सदांच आसतलो. जर आतां व्हडले कितें एज्युकेशन करता जाल्यार आख्या गोंयांत आमी भोंवतले लोकांच्या दारांनी की वाड्यांनी आमी मिटींग घेवन आमी लोकांक जागृत करून लोकांक भायर काडटले. तर जेन्ना तुमी एसटी लिडराचें उलयले पळय एसटी लिडर हांगासर येवना आनी खास करून तुमचे 4 जाण हे आहा MLA मंत्री आहा तर ते आजून पासून हांगासर पावना ते तुमी कशें कितें पळयता? हांव तेच सांगता हे जे आतां आमदार आसा पळय आमी मागता पॉलिटिकल रिजर्वेशन कित्याक लागून मागताले? कारण हे एसटीचे जे आयज येयल्या ते खंयचे तरी पार्टीचे बॅनरा खाली निवडून येयल्ले आसा आनी तांकां पार्टीचे आयकोवं जाय. तांकां समाजाचे पडलेले ना. तांकां खबर आहा फाल्यां पार्टी जर आनी कितले करोड घातले जायत जाल्यार ते निवडून येतले. पूण जर समाजा खातीर जर फाल्यां एसटीचं जर रिजर्वेशना अंडर जर येयले जायत जाल्यार तांकां मोठी चॅलेंज जातली. कारण आयज तूं जर आमचें काम करिना आमच्या समाजा खातीर रावना तुज्या आमचो दुसरो आसतलो. जेन्ना रिजर्वेशनाचेर येता पळय तेन्ना एसटीचोच मनीस थंय रावतलो. पूण तेका जो कोण आसा पळय त्या आतां समज एक आमदार आसा एक पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेका चॅलेंज जातली. म्हणजे तेज्या मनान भंय आसतलो समज भंय आसतलो. फाल्यां जर लोकां खातीर काम करिना आमी ताका चॅलेंज करूंक शकताले. तूं यो बाय तूं भायर येयना तुजी गरज आमकां आमी दुसऱ्याक हाडून बसयता हांगासर आनी तांकां भंयान रावतले. आख्या इंडियेन तेच चल्लां आसा. जे एसटीचे रिजर्व जावन येता पळय ते समाजा खातीरूच झगडटा आनी आमकां ते जालें जाय. पूण हेंकां ते जाल्लें नाका. हेंकां ते जाल्लें नाका कारण हेंकां समाज फुडें गेलो नाका. हे लोकांक पिशाण काडटा. आयज बिरसा मुंडा भगवान बिरसा मुंडाचे ते रॅली काडटा.